आयचे मिसाचें बलिदान पेटयता आसतना आमी देवान आमकां केल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिवया. सांगात आमच्या कुटुंबाच्या तेसवा पासत वैयक्तीक तेसवा पासत प्रत्येक जावन आमी मागया. आज आमच्या मदें जल्म दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी पासत प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिताव, तांचे पासत मागताव. आज जल्म दिवस संभ्रमतात रोझलिन लोबो आनी सिल्वेस्टर लोबो. रोझलिन लोबो 70 वर्सां, सिल्वेस्टर लोबो 81 वर्स, मुंबई बोरिवली तावन. तशेंच आज जल्म दिवस आसारता इवन 3 वर्सा जल्म दिवस लूक कार्डोजा लंडन. तशेंच कॅन्डिडा सिक्वेरा दुबय तावन. तशेंच 16 वर्सांचो जल्म दिवस संभ्रमता ऑस्ट्रेलिया तावन सानिया डिसोजा आनी तोट्टाम तावन मेपल फेर्नांडीस असो जल्म दिवस संभ्रमता. ह्या आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादा आज तांचेर आमी मागताव. हांगासर सबाज जणांनी आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. देवान तांच्या जिवितांत उतुल्ल्या सर कुरपे देण्या पासत आज शिरवां तावन मुरयेमाय मुखान लाभल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता. विन्नी मिनेझस आनी कुटुंब सुरत काल तावन अर्गां पाठयता. प्रज्वल जोएल मोंतेरो, कयार तावन स्टॅनी नेल्सन दल्मेदा. तशेंच कॅनडा तावन डॉयलीन अर्गां पाठयता. ताच्या मुंबय तावन अर्गां पाठयता. ज्या पुताक बरें काम बिझनेस फावो जाल्ल्या पासत. तशेंच आज अर्गां दिता एलिझाबेथ मायकल बोर्जेस, सांत आंतोनीच्या जल्मा सणाक लिस्बेनाक वसोंक फावो जाल्ल्या पासत. कॅनूट जॉयसन डिसोजा अर्गां दिता. देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत. पेरमन नोर्तन अर्गां दिता. फ्लोरिडा नेथन नोवा फेर्नांडीस. निडोळेतान अर्गां पाठयता शालिनी सेरावो. तशेंच लिना रेबेल्लो. मिलार मायेक अर्गां दिता. ब्रह्मावर तावन एरिक रोश. तशेंच कुळूर तावन अर्गां दिता क्रिस्टीन डिसोजा. हांच्या सवय देवान आमकांय आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत सबार आशिर्वादा दिल्ले आसात. तिवडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सबाज जण आमकां विविध सवा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच आमी मागणी बसयल्लीं आसात. आमच्या मदें सबाज जण पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात. तांचो उडास काडून तांचे पासत आज आमी प्रत्येक जावन मागया. आज आमकां मागोवंक सांगलां वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस बेंगलुरू, तांच्या कुटुंबाच्या सवा पासत. तशेंच बरें काम पावन मोंतेरो सुरत काल कमलच्या पासत. बर्नार्ड मोंतेरोन मागोवंक सांगलां. सिप्रियन कुटिन्नो मागोवंक सांगलेलें आसा. सिंड्रेला आनी फियोना कुटिन्नो मुंबय हांचे पासत. तशेंच उडपी तावन श्रेयन ब्रायन स्मिता हांच्या तेसवा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. ग्रेसी डिसोजान ताचे टेस्ट दिल्ले आसात. बरें रिजल्ट येवचे पासत, बरी भलायकी मेळच्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. तशेंच आयरीन डिसोजा मागोवंक सांगलेलें आसा. ड्वायन आनी रोशन नाझरेत हांकां संरक्षणा पासत बऱ्या भलायकी पासत कारकोळ तावन विनंती करता. दुल्सिन कास्तेलिनो, तालप्पाडी तावन लिगरी मेंडोन्सा आनी कुटुंब. तशेंच ब्रह्मावर तावन ॲरन रोशू आनी मूडबित्री तावन मरिया ताच्या तेसवा पासत ताणें मागोवंक सांगलेलें आसा. ह्या तेसवा सवय आमची सर तेसवा आमची मागणी सोम्या समोर आमी दवरया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. कुटुंबांत आमच्या अंतरल्याचो उडास काडून आज आमी प्रत्येक जावन मागया. सभाजनांनी कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास काडून आज आमकां मागोवंक सांगलां. मागता आमी देवादीन फ्रांसीस आलेक्स डिसोजा, देवादीन डुल्सिन मौरीस कोरेया शिरवा घाटकोपर, देवादीन जेसिंता डिसोजा, देवादीन मॅगदलीन डिसोजा किन्निगोळी, देवादीन बर्जोई जोसेफ कटेंजन कुवेट, देवादीन ॲन वॅनेट जोसेफ कटेंजन कुवेट, देवादीन मेरी आनी फ्रांसीस डिसोजा मरील, देवादीन फ्रांसीस मोंतेरो आनी एलिझा क्रास्ता उकिनाडका, देवादीन सेबॅस्टिन पिंटो करंबर, देवादीन लॉरेन्स आनी फ्लोरिन
कुटिन्नो बॉम्बे विरार. देवादीन बेंजामिन आणि सेव्हरिन फर्नांडिस बॉम्बे विरार. देवादीन कॅमिल आणि क्रिस्टिन सुवारिस पावंजे. देवादीन फेलिक्स सुवारिस पावंजे. देवादीन कॅमिल कार्डोजा 18 वर्षाचा उडास उच्चला तावनु. देवादीन जुलियाना कोरेया पिलार महिन्याचा उडास. देवादीन जेन आणि स्टॅनी पिंटो हिल्डा आणि लिगुरी डिसोजा मुंबई. देवादीन जीवन पिरेरा अम्ब्रोस पिरेरा आणि पास्कल पिंटो. देवादीन जल्ला कुटुंबा सनासो पुलगत रत्नासो उडास कडून मागणेसा आता प्रसिल्ला आणि पीटर. देवादीन जल्ला कुटुंबा सनासो उडास करता आणि दोडीतावनु शालिनी सरावो. मग तो आम्ही देवादीन गॅस्पर आणि एलिझा कोरिया बळकुंजे. देवादीन लॉरेन्स डिसोजा कुटुंबानंतर उडास करता उडपितावनु मायकल आणि सुजाता क्वार्टर्स. आणि मग तो आम्ही देवादीन थॉमस कास्टेलिनो पहिला वर्षाचो उडास नकरेतावन आमच्या सवय आमच्या कुटुंबानंतरल्या समेस उडास कडून सस्नसो विषय तांकां आमी मागया. सस्नसो विषय दी तांकां ही सौम्या आणि निरंतर प्रकाश संचे फंकोंदी समाधानान विषय घेऊन दी. आमेन. पवित्र मिसाचे बलिदान भेटोवंकू आमी भक्तीपणी तयार जावया. Spora mogacia răsnara, Betăi dam bălidan. Serve spora curvecea sagora, Manun ghearată. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. Amen. आमच्या आसमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्रात्म्याचे एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. क्रिस्ततय मुछा मोगाळ बाबिनीनो, आम्ही आयची दे स्तुती आमकां विनंती करता. हेरां थंय उदारपण दाखोवच्याक आमकां ददोसकाय दिता. हेरां थंय आमचे मन काळीज आणि आमचे थंय आसले उदारपण दाखयतना देव दादोसकायंत वांटोक घेता आणि आमकां आशिर्वाद दिता. मगाचे न्हू विधवेन 2 नाणे तिचे थंय आसले संपूर्ण रितीने ते देवाक समर्पण दिलें. तशेंच आमच्या जिवितांत जे कितें आसा आमी संतोषान दुसऱ्यांक दिता ते दळा देव आमचे वयर आशिर्वाद घालता आणि तो संतोषान संतोषता. मगाचे न्हू आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आयल्या. आमचे संपूर्ण रितीन आमचे काळीज देवाक समर्पण दिया. आमचे मतींत आसले हर एक गरजो जावंक पुरो चिंतना या आमचे ते आसले हर एक पातक ते आमी देवाक समर्पण दिया, उखल धरया आणि देव ताचे वयर आशिर्वाद घालून दी. आमचे थंय नितळ मन, नितळ काळीज आणि आमचे आत्म नितळ करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागया. एक घडी बोर आमचे थंय आसले उणेपण, आमचे थंय आसले हर एक पातकां, राग मोसोर या दुसऱ्यांक कश्ट दुख हाडोवचे कठीण मानवभाव आसल्यार देवाक समर्पण दिवया. आमचे आसले जडायाचे काळीज, जडायाचे आमची कूड देवाक समर्पण दिवया. देवाची कृपा मागुया. संगता म्हणुया. हांव पदकी सर्पदवेदार देवाक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तडा उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतलीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट कर आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. आमेन. सोमिया काकूट कर
क्रिस्ता काकुळकर सोमिया काकुळकर सोमिया काकुळकर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा कुसई आणि शांती अजाईस्ता सोसारी सर्वेस पोरा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास होता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमचे काकुळकर तू बापाच्या उजव्यात बसता आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता close to Bovi stay close to Ishma stay close to Parameshwar. Amen. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुझ्या सक्रांक पाव तुका उलो मरतल्यांक सदांच दुला बयन वागे तुवें आमकां रसलायन तुंस आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तुंस सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता हांव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलेल्यानो उदकाशी येया, तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया, दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया, येया फारीक करिनासता दाका सोरो आनी दूद विकती घेया. पोशण दिनान त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करशितात? तुमकां दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? 17 म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वानां खावन तुमी दादोशी जातल्यात. कान दिवन आयका आनी म्हजे सशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सस्नीक करार करतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. तुझे हात उसोन सर्वेस पोरा आमकां तूं धादोशी करताय. तुझे हात घुसून सर्वेस परा आमकां तूं दादोशी करता. सोमी दयाळ आनी काकुळदार
सोसनिकायेन आनी प्रीती मोगान भरलो समेस्तांक सर्वस्पो कितलो बरो सगळे आपले रसने थंय गणबोळायेन भरलो तुझे हात सर्वेस्परा आमकां तुका दोशी करता समेस्त रसनाचे दोळे तुजेरच आसात आनी तूं सकटान वेळा वेळार तांचो ग्रास दिताय तुजे हात उसोन आमकां तूं दादोशी करताय तुझे हात सर्वेस्परा आमकां तुका दोशी करता सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगळ्योच नीतिवंत सर्व आपल्या करण्यांनी तो दयाळ आपणाक उलो मारतल्या समेस्तान वय खऱ्या मनान उलो मारतल्या सर्वेस्पोर लागींच आसा तुझे हात सर्वेस्परा आमकां तुका दोशी करता तुझे हात सर्वेस्परा आमकां तुका दोशी करता साव पावलोन रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणेनो कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळें करतलो कश्ट वा अडचणी दगदोणी काणा जेवणाचो वा नेसनाचो तत्वार आपया तत्वार जाल्यारय ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिपात आमी संपूर्ण जैत धरता कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैबावर्तो सक्ते वा पद्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतराळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या समेळांतय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळें करूंक शकचें ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार Alleluia, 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 alleluia. हुंड्यावर बी मात्र मनीस जियेना बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरावर बी तो जियेता Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो समतेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या स्नानीक जुआंच्या मरणाची खबर ऐकतच जेजू थंयसो भायर सरलो आनी एक दोनीर बसोन एक वरे विंगड सुवातेक गेलो पूण ती खबर मेळटस लोक शहरांतावन पांय वटेन हरिहरिनी ताची पाट धरून गेलो अशें तो दोनी वयलो सकला देंवताना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकांसमो देखतस ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें
गूण केली. सांज जावन येताना ताचे शिस ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो. लोकांक धाडून सोडू. हळ्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवं दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कांयपुनी खावंक दिया. ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया. आनी लोकांक तनार बसोवंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हातीन घेतल्यो, सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिली आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. समेस्त जेवून धादोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दालीं भरून काडली. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5,000 जातीत. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जुवांच्या वांजेलांत 15वे अध्याय 16वी वळेंत आमी आयकता. 15-16 आमी आयकता, तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना, तुमी म्हाका विंचून काडूना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुम्ही बायसर वचून फळ दिजय. तुमी बायसर वचून फळ दिजय. उरचे तसले फळ उरचे तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्या. हांवें तुमकां नेमल्यात. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, जेजून आमकां विंचलां उरचे तसलें फळ दिवच्या खातीर. आनी तें केवल आमच्या खातीर न्ही, उदार पापान दुसऱ्यांक दिवच्या खातीर, संतोषान ददोसकाय दुसऱ्यांक दिवच्या खातीर आमकां देवान नेमल्यात. मगाचे न्हू आमी आज ह्या जाकाचो पत्रोन जावन आसा. संत जॉन मेरवियांनी तसो आमी परब, ताचो फेस्त आमी आचरण करता. मगाचे न्हू ताच्या जिवितांत ताचे एक मूळ संदेश जावन आसुल्लो. मूळ संदेश जावन आसुल्लो. एक पवित्र याजक 1000 लोकांचे आत्मे बचाव करता. करूंक साध्य आसा म्हणून ताची एक मूळ संदेश जावन आसुल्लो. एक पवित्र याजक 1000 लोकांचे आत्मे बचाव करूंक शकता म्हणलो तसो मूळ संदेश जावन आसुल्लो. मग न्हू देव विंचताना ग्रिस्त गाय पळयना, ह्या बळवंत हातेर म्हूण पळयना, बगार ताचें काळीज पळयता आनी ताचें मौन पळयता. हर एकल्यांक आमकां विंचून काडलां. विविध बेसांत आनी विविध करण्याक बरी करूंक आमकां विंचनासतना केवल आमचें काळीज पळयता आनी केवल आमचें मौन पळयता. मगाचे न्हू जॉन मेरवियांनी तो फ्रांस देशांत जल्मल्लो आनी ताच्या शिकपांत आमी ब्रदर्स जावन आसतना ताचे थंय साबार अडखळ्यो आसल्यो. आमी पळयता लॅतीन भास ताका कठीण जावन आसली. शिकूंक या एग्जाम बरोवंक या वाचूंक समजून घेवंक लॅतीन भास ताका जायनासली आनी ताची जाणवाय ह्या बुदवंतकाय उणी आसली. मगाचे न्हू देव ताका विंचता. त्या जाणत्याक न्ही या ताची उंचलें ग्रेस्त काय पळोवन न्ही, बळवंत काय पळोवन न्ही, केवल ताचे थंय आसलें तें मोगाळ कालतें काळीज पळोवन ताका विंचता. मगाचे न्हू आमच्या जेजूच्या मांडवळेंत या देवाच्या मांडवळेंत साबार जाणांक ताणें विंचलें. परण्या आसल्ल्यांत आमी पळवेत मोजेक विंचता आसतना
तो जत्रो म्हणल्यार ह्या त्या तो जत्रो ताच्या बोकऱ्यांक सोडून आसतना देवान ताका विंचलें, ताका आपयलें. तशेंच दाविदाकी प्रवादी सम्वेलन ताचे वयर ताका मागलें आनी ताका विंचलें. देवाच्या उतरा प्रमाणे त्या प्रवादीन केलें आनी दाविदाक विंचलें. आनी नव्या सल्ल्यांत आमी पळयता पेद्रूक तो पागी जावन नासुल्लो आनी देव जेजू ताका वचून विंचता. मातेव सुंकगार जावन आसुल्लो, जेजू ताका वेंचता. म्हाका न्हू जेजू केवल आमकां आमचें तें आशिल्लें उणेंपण काळतें काळीज जावंक पुरो आमी पिडेस्त जावंक पुरो आमचें तें कठीण आमच्या कुटुंबांत आशमाजान आसूंक पुरो, ह्या खंयचेय बंदडीन आमचें कुटुंब जावंक पुरो, केदळ आमी ताका उलो मारता तो आमचो आवाज आयकता. केदळ आमी ताका उलो मारता तसो तो आमचो आवाज आमची वळख धरता आनी आमकां आपडटा. म्हाका न्हू जॉन मेरी वियेन्नी तो बुदवोन नातुल्लो, जानवायन नातुल्लो, बगार ताचें तें देवाची जानवाय आसली. नॉलेज ऑफ गॉड म्हणटा आमी इंग्लिशान, डिझर्नमेंट म्हणटा आमी, तो देवाच्या बुदवंतकायेन देवाच्या जानवायेंत बरोल्लो व्यक्ती जावन आसलो. तो 10 तावन 16 hours 16 घंटे पर्यंत कुमसरांत बसून आसलो आनी तो केवल देवाची जानवाय त्या कुमसरांत बसून दितालो. म्हाका न्हू हर एक लोक पिरगस सांडून गेल्लो, देवतावन पयस गेल्लो, तो फाटी येयलो आनी तें सोडवून कितलें सेलिब्रेशन म्हण येता, एवकरिस्ट सेलिब्रेशन जावन परिवर्तन जालें. म्हाका न्हू जॉन मेरी वियेनीच्या जिवितान हर एक संगती दुबळेकाय आसली. ताच्या जिवितान हर एक संगती ताची थंय दुबळेकाय बरोवन आसली. आमी पळयत ताच्या कुटुंबांत दुबळेकायेंत वाडुल्लो तो भुरगो जावन आसलो. ताच्या जानवायेंत बुदवंतकायेंत तो कांयच ताचे थंय दुबळेकाय उणेंपण आसलें. ताच्या आर्स म्हणल्यार एका गांवांत ताका फिरगज वेजा करून गेल्लें, त्या फिरगजेन ती तशीच दुबळेकाय आनी त्या लोकांच्या अदमीत ताच्या त्या स्पिरिच्युअल लायफांत, लोकांच्या स्पिरिच्युअल लायफांत ती दुबळेकाय आमी पळोवंक मेळटा. म्हाका न्हू बगार ताका जेजून विंचलें, ताका येजा केलो आनी ताका त्या दुबळ्या जिविताक परत्यान धाडलें. म्हाका न्हू ताका देवान उंच उबारलें, ताका देवान उंच उबारलें आनी ताका पात्रोन सांत म्हूण केलें, एक आदर्श सांत म्हूण किरीट ताका दिलें. म्हाका न्हू आज हर एक येजाक त्या जॉन मेरी वियेनीच्या आदर्शान जियोंक म्हणून आमी जियेचें म्हणून आमची गरज माता आमकां उलो दिता. म्हाका न्हू मातेवाचो अध्याय 21:43 आमी वाचता. मातेवाचो अध्याय 21:43 वाक्यांत आमी वाचता. बंदप्यांनी उपकारना म्हणून संडुल्लो पतरुस जावंक पावलो मुल्या पातर. बंदप्यांनी उपकारां ना पडनातलो सांडूल्लो पतरुस जावंक पावलो मुल्या पातर. म्हाका न्हू आज आमी ह्या जागांच्या विशयांत सबारपटी युट्यूबार आयकता. ह्या जागाचें उणेंपण आमी उखलून धरून मिडियांत घालता, आमी सबारपटी पळयता. म्हाका न्हू ह्या जाग कोण, ह्या जागाची वळख आसा गी, ताच्या कुटुंबाची वळख आसा गी, ह्या ताका खंय तावन विंचलां म्हणून तुमकां कळीत आसा गी. म्हाका न्हू आमच्या कुटुंबांत एक ह्या जागाक जायचे जाल्यार कितले कश्ट आसात. म्हाका न्हू मॅथ्यू चॅप्टर 10:1 आमी वाचता. मातेवाचो वांजेलांत अध्याय 10:1 आमी वाचता. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसा लागीं आपयलें, जेजून आपल्या 12 शिसांक आपयलें आनी देंवसार दवंडोनचो आनी सर रोग आनी पिडे शिडा गुण करचो अधिकार तांकां दिलो. तांकां अधिकार देंवसार दवंडोचो आनी पिडेस्तां गूण करचे अधिकार तांकां दिलें. म्हाका न्हू हर एक जेजून ताच्या
12 सांग बिंसले आनी विविध रितीची पदवी तांकां दिली, अधिकार दिलो. मगाचे न्हू डिवायन कॉल सेंटरांत आमी हांगा सबारपटी हांवें आतां 1 म्हयनो जावंक आयलो. सबार रितीची गणितां हांवें पळयल्लें. सबारांक सुडका, मोतींक समाधान, रागान आयिल्ल्यांक देव तांकां समाधानान धाडटा. पिडेस्तांक गूण केले देवान हांवें पळयलां म्हज्या मुखार आनी साक्षी सबार हांवें आयकल्यो. म्हाका न्हू देव एक देवा कडेन आयिल्ल्यांक केदींत सोडिना आनी हे जाका मुखांतर तो एक पवित्र कर्ण तांकां फाटी धाडटा. म्हाका न्हू खंय ह्या जाग आसा थंय संतोश आसा. सांग पुरो आमचो विगार ह्या कोणी ह्या जाग तुमच्या कुटुंबांत आसतना कितलो संतोश जाता न्ही, जाता की ना? एक ह्या जाग तुमच्या कुटुंबांत येता आसतना तुमकां संतोष जाता मू? वय खुशी जाता. कितले प्रिपरेशन करतात, क्लीन करतात आनी वचून बसतात, राखून रावतात. तसलो त्या ह्या जागाक मान तुमी दितात. तशेंच थंय संतोष आसा, ह्या जागा लडे संतोष आसा, सांगातपण आसा आनी तशेंच मोगाचे न्हू सबार रितीची बेसांव आसात. जर हे जाग कुटुंबांत आसतना तो ताच्या सांगाता बेसांवय हाडून येता. मगाचे न्हू तेची जन्वाय, देवाची जन्वाय तो दिता आनी देवाचें आजपण आमकां सर्वांक भोगता. आशिसीचो सांत फ्रांसीस अशें सांगता, जर हांव सर्गा राजाक येतां, जर हांव सर्गा राजाक येतां ते दळा म्हज्या मुखार आंज बडवो आनी एक दुबळो ह्या जाग म्हज्या मुखार मेळ्ळ्यार हांव पयले वचून त्या दुबळ्या ह्या जागाक मेळटा आनी ताका गौरव दिता म्हणटा. हांव पयले वचून त्या दुबळ्या ह्या जागाक वचून मेळटा आनी ताका गौरव दिता, मागीर आंज बडव्याक हांव गौरव दिता म्हणटा. तसो विवार येसूस आसलो काल्याक म्हळ्यार ह्या जाग ताच्या सातांत जल्मल्लो जेजू आमकां दिता. ताच्या सातांत जल्मल्लो जेजू तो आमकां दिता. त्या देखून हांव पयले वचून ह्या जागाक गौरव करता म्हणटा. तशेंच आंज पडक हांव गौरव दिता काल्याक तो जेजूचो संदेश म्हाका, जेजूची उतरां, देवाची उतरां म्हाका दिता. त्या देखून हांव दुसरें वचून त्या आंज बडव्याक हांव म्हजो नमस्कार करता म्हणटा. मगाचे न्हू आयच्या सुवार्थेन 5 संगती आमकां वाचूंक मेळटात. 5 संगती आमकां वाचूंक मेळटात. पयलें जावन आसा जेजूचें काळीज कळवळ्ळें. जेजूचें काळीज कळवळ्ळें म्हूण आमी आयकलें. जेजूक मेळूंक सबार जण, सबार लोक शहरांत हांवन हळ्ळेक आयलो. तो आसले कडेन आयलो. त्या पांय वाटेन तो हरी हरिनी आयलो म्हूण आमी आयकलें. मगाचे न्हू त्या व्हड जम्याची देखता आसतना ताचें काळीज कळवळ्ळें. ताचें काळीज दायेन भरलें, ताचें काळीज मोवान भरलें. मगाचे न्हू आमी सर्वांक आयल्या पयशल्या गांवांत हांव जावं पुरो, शहरांत हांव जावं पुरो, ह्या आमी लक्षलाशेर आमी एक इंटेंशन दवरून आयल्या. हांव जेजूचो जावंक आशेतां. हर एका कुमसारांत आमी येता आसतना आमकां कळटा कितलें आमी लॉंग करता जेजूक त्या पळोवंक आशेतां. वी डिझायर फॉर क्रायस्ट. आमी हर एका कन्फेशन आमी आमची पथकां ती जड हायची राग जावंक मोसर जावंक आमी दिवंक आशेतां. काल्याक आमचें तें जेजू रावचें, ताची ती सुटका आमकां मेळचें म्हूण आमी येता. मगाचे न्हू तुमी आज आयल्या पयशेला गावून जावंक पुरो जेजूचो वळख जन्माय घेवंक, जेजू तावन गूण जावचे खातीर, जेजूची कृपा मागचे खातीर तुमी आयला जावंक पुरो. तेच जेजू काणवाळेचो दयाळाचो जेजू आमचे वयर मोवाळ्यान आमचे वयर बिरमत पावता आनी जें कितें आमी विसरता तो दिता. मगाचें दुसरें जावन आसा शीस जेजूक म्हणालें 5 उंडे आनी 2 मसल्यो आसात म्हणून. शीस जेजू कडेन म्हणालें आमचे कडेन 5 उंडे आनी 2 मसल्यो केवल आसात म्हणून. आमी मिसाक वेताना मगाचें न्हू आमचे थंय खाल्यास हाडून येता, थोडी रंदय, थोडी वस्तू हाडून येता आनी ती आमी हे जागाच्या हातांत आमी समर्पिता. थोडे आमी काणिकेक घालून पयशे घालता काणिकेक. ते म्हळ्यार मगाचें न्हू जें कितें आमचें तें आसलें तें आमी देवाक समर्पण दिता आनी देव ताचे वयर बेसांवा वता.
जे कितें आमचें थंय आसलें रांदय वस्तू हे आमचे थंय आसले पयशे आमी केदळा देवाक भेटोवन दिता देव ताचे वयर आशिर्वाद घालता मगाचे न्हू जे कितें आमच्या उदार मनांत दिता देव ताचे वयर आशिर्वाद घालता तिसरें जावन आसा लोकांक तना वयर बसोवंक ताणें ताकी दिली अज्ञा दिली मगाचे न्हू ताचो अर्थ असो आसा हर एका गूण करच्या पयलें एक ऑर्डर ताणें फॉलो केल्लें मगाचें न्हू तें शिस्त आसा जर तर आमकां गूण जाय जाल्यार देवाची एक मांडावळ आसा शिस्त आसा पयलें ताणें तें अजाप घडच्या पयलें ताची एक मांडावळ आसली तांकां तणार ऑर्डर ही बिफोर परफॉर्मिंग एनी मिराकल्स ही पुट्स एवरीथींग इन ऑर्डर तर ताणें तणा वयर बसयलें मागीर ताणें अजप असर्य केलें मगाच न्हू उंडो मरच्या पयलें ताणें आशिर्वाद घालें आनी तशेंच गूण करच्या पयलें तांकां बक्षिल्लें आनी तशेंच थोड्यांची बरवो सासागी नांगी पूण पार्क केलो मगाचे न्हू हर एक ताणें गूण करचे पयलें असर्य करचे पयलें देर वॉज ऑर्डर शिस्त आसली आनी चवथें जावन आसा सर्गार दिश्ट लावन अर्घां दिलें सर्गाक दिश्ट लावन अर्घां दिलें खाल्याक दिश्ट सर्गार ताणें उबारिचें मोगाचें न्हू सर्गार आसा सोडवून सर्गार कांयच उणें पडना त्या देखून ताणें सर्गाक पळयलें आनी उबारले उंडे आनी देवाचें आशिर्वाद अर्घां दिली आनी ताका वळून आयली ती आशिर्वादां मगाचें न्हू आमी आमचें तें आसलें तें जड आयपोवन केदळ आमी उबारता देव आमकां त्या आशिर्वादांनी भरता आमकां सुटका दिता देवातान येवची केवल कृपा आशिर्वादां भलायकी आनी आमचे थंय समृद्धी देवातां जेजुतान येवची केवल 3 संख्यो आमकां मेळटात भलायकी कृपा आनी तशेंच समृद्धी मोगाचें न्हू ताका देव जेजू तो उंडो सर्गाक पळोवन उंडो हातांत धरून अर्घां दिता आनी 5वें जावन आसा उंडो मोन्नो सिसांक दिता मगाचें न्हू मिसाच्या वेळार आमी ह्यो संगती पळयता ही 5 संख्या आमी मिसाच्या वेळार पळयता मगाचें न्हू हेजा घेता अर्घां दिता मोडता आनी वांडटा मगाच्यो आमच्या जिवितांत आमी तशेंच जायचें आमी घेता देवता बरीं बरीं कामां जबाबदारी आमचें बरें कुटुंब जावं पुरो आशिर्वादान वळल्लीं आमचीं कुटुंबां जावं पुरो आमचें मन जावं पुरो काळी जावं आमी केदाळ उदार मनान वांडटा देवाक अर्घां दिता देव ताचे वयर आशिर्वाद करता देव ताचे वयर आशिर्वाद घालता मगाचें न्हू हर एका मिसाच्या बलिदानान ह्या जाग हजर आसाचें हर एका मिसाच्या बलिदानान एजाक आसले वरवीं मात जेजू त्या उंडा रुपार येवंक साध्य आसा मगाचें न्हू प्रत्येक जावन आमच्या विगारा खातीर मागया खंय आमी वेता विगर्जेक आमचें पॅरिश जावन आसा तोच ह्या जाग आमकां हर एका मिसा ते दळा तोच जेजूक तो दिता मगाचें न्हू त्या जेजूक आमी सदांच त्या जेजूक दिवच्या विगाराक पासत आमी सदांच मागया ताचे थंय काले उणेपण आमी उखलून धरून दुसऱ्यांक सांगचें न्हय हे आमी डिस्कस करचें न्हय बगार ताकचें तें आसलें उणेपण देवाक आमी सांगया तो जर्ती करचो देव ताका जर्ती करता केदळा तो वायट संगतींनी बाली जातना मगाचें न्हू आमच्या ह्या जागाक आमीच राखूंक साध्य आसा केदळा आमी ताचे खातीर मागणें करता आमी केवल आमकां लेटर आमी बिस्पाच्या घरा ह्या दुसऱ्यांक आमी बरयता ह्या जागा विशीं आमच्या विगारा पासून मगाचें न्हू ताचे बदलाक ती लेटरां देवाक बरया देव ताचे वयर पवित्र आत्मो देवून येतलो आनी ताका जें कितें तुमी मागता ताका मेळटा भरोशान मागा आनी अकरेक जावन मगाचें न्हू ह्या जांक खातीर प्रत्येक तरा मागा मिसा गांवांत आसा जो कोण डेलिव्हरन्स करता जो कोण देवाची जनवाय दिता तांचे खातीर तुमी मागा तांकां देवाची कृपा जाय तांकां चडवून जाय कृपा जाय ते दळा मात आशिर्वादाची ह्या जाय कितें आमकां जाय तें मेळटा एक घडी बोर
आमी आमचे दोळे धांपया. जे कितें आमच्या कुटुंबांत येजाक आसात, जावंक पुरो आमच्या पॅरिशान विगार आसा, जावंक पुरो आमी डिवायन कॉलान सोजून पाद्र्याब आसा, जावंक पुरो आमकां सबार येजांकाची वळख आसा, तांकां सर्वांक देवाच्या हातींक दिया. देवाचें बळवंत मणयारे करूंक म्हूण मागया. पवित्र आत्म्यान बरयल्ले 12 फळांनी 7 देण्यांनी बरयल्ले येजाक जावं दी म्हणून आमी मागया. उबी रावया. आमची बावर्ताची उसरणी करया. एकाच देवाक सतमंता सोर पदवेदार बापतो सर्गा आणि पृथ्वीमेसो दिसत्या आणि ना दिसत्या सर्व वस्तू सोर असणार आणि एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमानता देवाचो एकलोच पुतो सर्वकाळा आदी बापा थावन जल्माला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपसल्लो खरो देव तो देवा थावन जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सडपणे पासत सर्गांत थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाता खाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक वैभवान तो परत्यान येतलो आनी ताचे राजबडकेक शेवट आचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता सोमी आनी जीवदातार तो बापा आनी भुता धांवन निपजाला बापा आनी भुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र काथोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमानता पातकांच्या बक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमीन. देव आमचो मोगाळ बाप, तो आमी बावरतान मागल्ले दिवंक तो दिता आनी दादोशी आमकां करता. त्याच बावरतान सर आमची मागणी ताच्या लागीं कलतेपणी उसारिया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक आपणा ताबेन आसच्या बावार्थ्यांक देवाच्या उतरान दादोशी करचे जबाबदारेन उर्बेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी जेसूची कूड आनी रगत सेवन दादोशी जावन आमच्या पेल्ल्यांक आमच्या बऱ्या करण्यांनी दादोशी करूंक तुजी कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बोर मौन रितीन आमची कलती मागणी देवा समोर दवरिया. बापा तुझ्या भुरग्यांनी बावरतान उसरलेल्या ही मागणी तूं दयेन मानून घे. तुझ्या उदारपणान तांकां दादोशी कर आनी तांचे ते तुजी पवित्रत्म्याची सकत वळोन येवचे बरे कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. मुझ्या बाबनीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीधरा देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सबस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर.
तुका आमी आतां भेटयतां त्या बले वरवीं आमीच तुका सदां हुंपल्लें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं. तुमचे सवय असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदुदरांनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलय. पातकांतली आमकां सडोवच्याक आमच्या तारक करून तुवें ताका पाटयलय. पवित्रात्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरून सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवन पावन उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायतां. सर्वेस्पर सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र, तुस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या दडणी ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी समेस्त गयात आनी हें खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका 9व्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त गयात आनी अंतलें पियात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत, पातकाचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत तें वरावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भवर्त सोगड परगटुया. सौम्या आमी हो गुंडो खाता आनी एकासिंतले पियेता. तितले पावटी तूं वरात येसा, तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केल्यार देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक
पवित्र आत्म्यावर बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदाव्या आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची खाकूत कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सरमच्या मोगाच्या सो आमी उडास करया. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगिवंत झुजे तिसो निश्कळंक पती भगिवंत धर्मदूत भगिवंत आर्नल्ड जॉन्सन झुजे फ्रेनाडा मिर्सन एसबीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवना सरपद वेदार बाप्पा सर्वंदनने वैभव तुका ससनाच्या ससना. मग अच्छनू जे कितें आमी उदारपणान दिता जे आमचे काळी जावंक पुरो जे कितें आमचे मतींत आसा बरेंपण या आमी आमची कूड बऱ्या संगतीक आमी वापरता. देव आमचे ते संतोष पावता आनी आमकां कुरपेन भरता. तीच कृपा आमकां मेळूं दी म्हूण आमी ह्या मागण्या मुखांतर मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक्त केला आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर नेन पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जेजूची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सवाय आसूं. माया मग सुकुर्त जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिणिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शिणिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शिणिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराची पाप काढता ती
शेळेच्या जीवनाक आपिल्ल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज हे अत्रेकता मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू मोज्या काळजांत धन्या दादोस तू कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोज्या. रूपान तुका स्माका दिताय मोजे आत्मिकान तू जाताय कुर्पे जिवी तू लाभताय मोजी जिवी नंदन करताय स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषान स्वागत करता स्वादिक इष्टा प्रीत मोगाच्या राव तू काळजान मोज्या. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्यान जीवन आनी घटायेन भरलाय. सर्गींच्या वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक आमकां पावय हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवाय सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वसनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Veta somia, tuzo spirito veta. Gata somia, tu Jesus I amata. Veta somia, tuzo spirito veta. Gata somia, tu Jesus I amata. तूच मोजो आधार तूच मोजो सांबाळणार तूच मोजो व्हडास्त्रो तूच मोजो परमोसो वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता सोमिया तू जीसस हांव मागता वेता सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता गाता सोमिया तू जीसस हांव मागता तूच मोजी दादोस्काय तूच सोम्या म्हाका जाय तूच मोजी दादोस्काय तूच
सुसो